नमस्कार येवकार गांवकारी डिजिटल मिडिया आणि प्राइम टीव्ही हांच्या जोड पालवान आयोजित केल्ल्या आयच्या ह्या खासा सेमिनार परिसंवाद कार्यावळीन हांव किशोर नायक गांवकार तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता। 30 मे म्हटल्यार गोवा स्टेटहूड डे। 1987 ह्या वर्सा गोंयाक स्टेटहूड हाचो दर्जो मेळ्ळो। 1961 गोंय लिबरेट जाल्या उपरांत ऑलमोस्ट 26 वर्सांनी आमकां स्टेटहूड फावो जालो आणि स्टेटहूड फावो जावन आयज आमी 38 वर्सां पुराय करतात। ह्या पुराय आफ्टर लिबरेशन आणि आतां मेरेन ऑलमोस्ट 64 इयर्स कंप्लीट जाल्ली आसात आणि ह्या 64 इयर्सां उपरांत आमी जर गोंय कशा तरेन मुखार फुडें वयता आणि गोंयचें भवितव्य कितें आसतलें हाचो जेन्ना विचार करता तेन्ना एक सिरियस कन्सर्न तयार जाता। तो कन्सर्न कितें तर जेन्ना गोंय आपले सेंटनरी इयर सेलिब्रेट करतलें गोंयच्या लिबरेशनाचें तेन्ना आमी गोंयकार म्हणून हे सेंटनरी इयर सेलिब्रेट करतले काय एज अ स्टेट म्हणून सेलिब्रेट करतले। त्या सेंटनरी इयराक गोंयकार म्हणून आमची आयडेंटिटी उरतली आणि गोंयकार म्हणून आमचे एक्झिस्टन्स ह्या स्टेटा भितर उरतले काय कितें असो प्रश्न हो निर्माण जाल्लो आसा। आणि ह्याच खातीर ह्या स्टेटहूड डेच्या निमतान ह्या विशयाचेर एक भासाभास करची आणि ह्या भासाभासीच्या कार्यावळीक ज्यो एमिनंट पर्सनॅलिटीज आमच्या वांगडा आसात तांचें एक खाशेलें वेगळेपण आसा। आपापल्या फिल्डा भितर ते एक्सपर्ट्स आसात, कितल्याशाच वर्साचो तांचो अनुभव आसा आणि त्याच खातीर त्यांच्या वांगडा हो महत्वाचो विशय हो ह्या निमतान चर्चेक घेवचो अशें थारोवन आयच्या ह्या सेमिनाराचें आमी ऑर्गनायज केल्लें आसा। मुळात हो विशय जो आसा हो विशय प्रॉमिनंटली ज्या मनशाच्या तकलेंत आयलो ते म्हटल्यार सर एल्विस गोम्स। आणि ह्या विशयाक ओरिजिनॅलिटी म्हटल्यार ह्या विशयाचेर गेली कितलीशींच वर्सां रिसर्च करून आमी कशा तरेन मुखार वयतात आणि कशा तरेन मुखार आमकां वचपाक जाय हाचेर स्पेशल अभ्यास रिसर्च केल्ले बाब सिरील फर्नांडीस आमच्या वांगडा आसात। आणि त्या खातीर ह्या दोगांयच्या विचारांतल्यान प्रेरणेंतल्यान आयज हो सेमिनार हांगासर घडटा। आयच्या ह्या सेमिनाराक जे मानेस्त एमिनंट पर्सनॅलिटीज आमच्या वांगडा आसात ते त्या आपापल्या फिल्डान तांची एक वेगळी वळख आसा। सगळ्यांत पयलीं फॉर्मर चीफ जस्टीस ऑफ अलाहाबाद हायकोर्ट आणि फॉर्मर जस्टीस ऑफ बॉम्बे हायकोर्ट सर फेर्दीन रिबेलो आमच्या वांगडा आसात। फॉर्मर लेजिस्लेचर ऑफ गोवा दमण अँड दीव म्हटल्यार गोंयाक स्टेटहूड मेळच्या पयलीं गोंय जेन्ना युनियन टेरिटरी आसली त्या वेळार ते गोवा दमण आनी दीव विधानसभेचें प्रतिनिधित्वय करताले। सर तुमकां येवकार ह्या कार्यावळींत। दुसरे एमिनंट पर्सनॅलिटी भारत देशाचे आदले कायदो मंत्री, गोंयचे आदले उपमुख्यमंत्री आणि गोंय विधानसभेन बरोच काळ काम करून विरोधी पक्ष नेते म्हणूनय आपले प्रभावी काम करून आणि कायद्याचो अभ्यास असल्या कारणान वेगवेगळी बिलां वेगवेगळ्या बिलांचेर भासाभास डिबेट ह्या सगळ्या कामकाजान जांचो मुख्य अशा पद्दतीचो वांटो आसलो ते रमाकांत भाई खलप आमच्या वांगडा आसात। भाई तुमचेंय स्वागत ह्या कार्यावळीन। जर्नलिजम ह्या फिल्डा भितर आपली एक वेगळी वळख तयार केल्या उपरांत आयज मुखेल जर्नलिजमान जरी नसले तरी जर्नलिजमाच्या अनुभवांतल्यान आयज वेगवेगळ्या विशयाचेर पुस्तकां बरोवन गोंयकारां मुखार गोंयचे अशे विशय हाडपाक जे सातत्यान काम करतात ते म्हटल्यार संदेश भाई प्रभुदेसाय। अजीब गोवाज गजब पॉलिटिक्स हे तांचें पुस्तक म्हटल्यार खरें म्हटल्यार दर एका गोंयकारा कडेन आसपाकूच जाय अशा पद्दतीचें हें पुस्तक। आणि ह्या पुस्तकाच्या निमतान गोंयच्या राजकारणाचो आढावो तर ताणें घेतल्याच पुणून गोंयच्यो जमनी गोंयचे वेगवेगळे विशय ह्या पुराय गजालींचो गोंयच्या इतिहासाचो आस्पाव ह्या पुस्तकान आसा। आणि त्या खातीर जर्नलिजम ह्या फिल्डान तांचें योगदान खूब म्हत्वाचें आसा आणि त्या खातीर आयज ह्या परिसंवादांत तेवूय ह्या परिसंवादाचे एक एमिनंट पॅनलिस्ट म्हणून आमच्या वांगडा आसात। आता ब्युरोक्रेसी भितर बरीच वर्सां काम केल्या उपरांत
राजकारणान एंट्री घेतलेले आनी ब्युरोक्रेसीन आपली एक वेगळी इमेज तयार केल्ले, IAS पदाचेर प्रमोट जाल्ले, पूण मागीर ब्युरोक्रेसी सोडून सोशल फील्ड आनी पॉलिटिक्स फिल्डान एक्टिवली काम करपी सर एल्विस गोम्स आमच्या वांगडा आसात. तुमचें सर स्वागत करता. आनी आयच्या ह्या सेमिनाराचो जो मेन मनीस आसा, ज्या मनशाच्या विचारांतल्यान प्रेरणेंतल्यान हो आयचो खास सेमिनार आमी आयोजीत केला, तो म्हटल्यार ह्युमन रायट्स एक्टिविस्ट सिरील बाब फर्नांडीस. सिरील बाब फर्नांडीस हे गेली 25-30 वर्सां, म्हटल्यार आमी म्हणटात सेंटेनरी इयर आमी कितें म्हणून साजरे करतले, तर फाटली 25-30 वर्सां तांच्या मनान, तांच्या तकलेन हो विचार आसा. आनी गोंय आमी कशें सांबाळपाक शकतात, गोंयकारपण आमी कशें सांबाळपाक शकतात, पुराय देशांतले स्टेट्स, तांची हिस्ट्री कितें, तांची आयडेंटिटी तांणी कशा पद्दतीन सांबाळून दवरल्या, आनी कितें आमी एक्सेप्ट करीत जाल्यार आमची आयडेंटिटी उरतली काय आमची आयडेंटिटी उरपाची शक्यता पुरायपणान गेल्या, ह्या साबार विशयाचेर आमी चर्चा करतले. हांव विनंती करता ह्या परिसंवादाचो जे प्रास्ताविक आसा, ह्या परिसंवादाचो विचार आनी एमिनंट पर्सनॅलिटींक जे आमी ह्या परिसंवादाक आपयल्या, तांची उपस्थिती ह्या विशयाचेर सर एल्विस गोम्स हांणी उजवाड घालचो. थँक्यू किशोर बाब. अशें घडलें की ऑक्टोबर 2, 2024 आमी एक कार्यक्रम केल्लो हांगा मडगांवां, आनीक 2 ऑक्टोबर गांधी जयंती आसल्या निमतान एक क्वेश्चन विचारलो, बापू आमचें गोंय वाचतलें म्हणून. आनी इट हॅड सेवरल एमिनंट पर्सनॅलिटीज, आनी तातूंत भितर एक म्हणल्यार सदानंद बाब मलीक, द फॉर्मर लेजिस्लेटर एंड मिनिस्टर, अमंग अदर्स लायक क्लॉड आल्वारीस, उदय बाब बेंब्रे आनी कांय जाण आसले, प्रज्वल सकरदंडी. सो जे थॉट्स सदानंद मलिकान मांडले थंय मडगांव, आनी त्या ऑडियन्सा भितर आमचो सिरील बाब आशिल्लो. एंड फ्रॉम देर ही कॉट ऑन. I got him introduced to Mr. Malik and they had discussion. जे विचारांतल्यान ताणें मागीर आपणें एक आतां एक प्रेजेंटेशन तयार केलें, तें गोंयचे फुडले पिळगे खातीर एक संस्था आसा लेड बाय मिस्टर जॅक आनी ताचे सांगाती. ताणें तें प्रेजेंटेशन दिल्लें, जरी हांव थंय पावूंक ना, बट आय गॉट टू सी इट एंड देन आय गॉट टू डिस्कस इट विथ हिम. सो हांवें म्हणलें तुजी लायन ऑफ थॉट बरी आसा about Goa and how we can save what is left of Goa. पण म्हणलें हो विशय लाजेर चर्चेन येवपाक जाय, डिबेटान येवपाक जाय, आनीक ते म्हणलें एक टेस्ट कशें आमी एमिनंट जे ज्युरिस्ट आसा आनीक आतां हांगा पॅनलान हाडल्या ते आयल्या ते, तांकां आमी आमंत्रण दिवया. सो दॅट इट सेल्फ वॉज अ टास्क टू गेट ऑल दीस पर्सनॅलिटीज टुगेदर. आनीक पयर एक हांगा गोवा युनियन ऑफ जर्नलिजमान एक कार्यक्रम केल्लो, थंय आमचो संदेश बाब वॉज इंटरव्यूड दॅट टायम थ्रू दॅट प्रोग्राम बियॉन्ड द बाय लायन्स म्हणून. आनी थंय म्हाका दिसलें की संदेश ऑल्सो कॅन थ्रो लायट ऑन दीस सब्जेक्ट वीच सिरील फर्नांडीस हॅज रेज्ड अप. बिकॉज आय थॉट जरी सब्जेक्ट बरो आसा, सेन्सेशनल आसा, एट द सेम टायम इट इज सेन्सिटीव. सो थंय खंय चुकचें न्हू आमी आतांच्या वातावरणान, वी शूड नॉट गो रॉंग. म्हणून म्हाका दिसलें हें पॅनल आज हांगा घडोवन हाडपाक, आनी थँक्स टू यू एंड प्रायम दॅट इट फायनली हॅपन. जशें आमी सुरवातीक सांगलें की आयचो हो सेमिनार जो आमी ऑर्गनायज केला, त्या सेमिनाराचो विशय हो हाव टू प्रोटेक्ट अवर आयडेंटिटी एंड अवर एक्झिस्टन्स. नॉट ओन्ली आयडेंटिटी, गोंयकार म्हणून आमचे एक्झिस्टन्स प्रोटेक्ट करपाचो वेळ आनी विचार आमकां करचो पडटा. ही परिस्थिती आमचेर कित्याक लागून आयली, आनी ज्या तरेन आयज गोंय मुखार वयता, ज्या तरेन आयज गोंयान डेव्हलपमेंटाचो जो फॉर्मुला नाजाल्यार डेव्हलपमेंटाचो जो एक ब्रँड तयार केल्लो आसा, तो ब्रँड आमची आयडेंटिटी आनी आमचें एक्झिस्टन्स सांबाळून दवरतलो काय कितें, हो प्रॉमिनंट विशय आसा. आनी ह्या विशयाचेर फाटलीं कितलींशींच वर्सां वेगवेगळ्या तरेन विचार करून, रिसर्च करून, अभ्यास करून आपलो एक कन्सेप्ट बाब सिरील फर्नांडीस हांणी तयार केल्लो आसा. तांणी एक डिटेल्ड ह्या सगळ्या विशयाचेर आपलो एक PPT प्रोग्राम तयार केल्लो आसा, आनी त्या मार्फत ताची इच्छा आसा की जर ह्यो गजाली आमी आपणायत जाल्यार खंय तरी आमी गोंय राखपाक शकता. पूण त्यो गजाली ह्यो कायद्यान बसतले काय, त्यो गजाली आतांच्या परिस्थितीन शक्य आसात काय,
त्यो गजाली आमच्या इंडियन कॉन्स्टिट्युशना भितर येवपाक शकतात काय, असे वेगवेगळे विशय आसात. आणि त्याच खातीर त्या सगळ्या साबार विशयांचो अभ्यास आणि साबार विशयाचेर चर्चा आमी करतले. त्या पयलीं आमी समजून घेवया सिरील बाब फर्नांडिसान गोंयची आयडेंटिटी आणि गोंयचे एक्झिस्टन्स सांबाळपा खातीर तांणी आपल्या अभ्यासांतल्यान रिसर्चांतल्यान नेमकें कितें सोदून काडलां. म्हटले ते जेन्ना ते मांडटले तेन्नाच मागीर आमचे जे एमिनंट पॅनलिस्ट आसात ते आपलो व्यू त्या विशयाचेर मांडटले. हांव रिक्वेस्ट करता बाब सिरील फर्नांडीस हांकां की तांणी आपलो हो जो विचार आसा तो विचार सगळ्यां फुड्यान मांडचो. देव बरें करूं बाब किशोर आनी तशेंच बाब एल्विसाक आयज ही हो इव्हेंट घडोवन हाडलो म्हूण. तेच भाशेन हांव चड खुशाल की आयज आमचे एक्स चीफ जस्टीस आमचे मदें आहा ह्या विशयाचेर डिस्कस करपाक. आनी म्हजो इश्ट आनी एक्स युनियन मिनिस्टर बाब खलपूय आहा. आनी म्हजे वांगडा आमी स्टुडंट मुवमेंटान झगडपी आनी PSUचे खांबे आदले बाब संदेश प्रभुदेसाय बी आहा. आयज हो पळय एक सोयेक दिला म्हाका उलोवपाक आनी गोंयकारां मदें हो विशय मांडपाक. तो म्हणल्यार गोंयच्या इंटेग्रेशनाचेर टू इंडिया. आनी तातूंतल्यान जो अन्याय म्हाका पळय दिसता आयज गोंयकारांचेर जाला ते बाबतींत हांव एक दोन उतरां उलोवपाक सोदतां. जशें पळय हांव पळयतां म्हज्या जल्मानसून आमची गोंय एक ल्हान माणकुलें गोंय आनी तातूंत थोडे भोव आमचें पॉप्युलेशन वास्ट ना पूण युनीक पॉप्युलेशन. आनी तें युनीक पॉप्युलेशन म्हणजे कितें, फक्त लोकांचेंच पॉप्युलेशन न्हू, त्या लोकांचो इतिहास पासून व्हेरी युनीक आहा. जे पळय तूं गोंयच्या इतिहासाचेर नदर मारीत जाल्यार आमचो इतिहास इंडियेच्या इतिहासाहून फाटीं वयता. इंडियेचो इतिहास तूं बुकांचेर वाचलो जाल्यार मोहेंजोदारो आनी थंयच्यान सुरू करता. तेज्यान पयलीं इतिहास आहलो पूण तो ते भाशेन रिकॉर्ड जावन गेलो ना. पूण आमचो इतिहास गोंयचो पळय आहा तो 10,000 वर्सां फाटीं आमकां कुर्डी गांवांत मेळटा मदर गॉडेस स्टॅच्यूचेर. सो ते भाशेन आमचो ह्युमन फुटप्रिंट गोंयांत आहा. आनी मागीर तो वाडत येयला आनी तो चेंजूय जायत येयला. आनी आतां पळय जें दिसता भोव करून आमचे इंडिजिनस पळय लोक आहा तेंचो इतिहास आयज एनहिलेट जातलो अशें म्हाका दिसता. आतां आमकां कित्याक गरजेचें हे आमचे इंडिजिनस लोकांक आमचे आदले पळय ट्रायबल लोक आहा तांकां सांबाळपाचें. कित्याक तांची ती लायफस्टायल आहा, तांची कल्चर आहा, तांची भाशा आहा, इट इज व्हेरी व्हेरी युनीक. वेगळे आहा, व्हेरी क्लोज टू नेचर. सो हें तर सगळें आमी पळयत जाल्यार आयज अशें दिसता की जशें पळय आमचे जमीन पळय विकून विकून गोंयांत पळय आयज हें कॉम्पिटिशन सुरू जालां गोंय विकपाक, तातूंतल्यान आयज हे इंडिजिनस लोक तशेंच आमी सगळे जे आहा ते आयज काबार जातले अशी एक भिरांत आहा. आनी आमचे थोडे गोंयकारूय आपणाचे हांगाच्यो जमनी विकता आनी तांकां दिसता की आमी दुसरे कडेन वचून रावल्यार आमी सुशेगाद आसतले म्हण. इंडियन लोकांकूय तशेंच दिसता की दिल्ली सोडया आनी सुशेगाद गोंय रावया म्हण. हे दिल्लीवाल्यांक फाल्यां गोंय कितें जालें जाल्यार रिटर्न वचपाक दिल्ली आहा. पूण आमचे गोंयकार पळय जमीन सोडून विकून वयता ते आयज लंडन, अमेरिका, कॅनडाक, ऑस्ट्रेलियाक तांकां परत गोंय येयलें जाल्यार तांचे पांय दवरपाक जाग मेळपाना. हें मनान धरून हांवें चिंतलें की हो एक इश्यू आयज गोंयकारां मदें अवेरनस बिल्डअप करपा जाय. कित्याक आमी तर एकठांय जायन हाचेर तर कितें तरी स्टेप मारना जाल्यार आनीक एक 10-15 वर्सां भितर गोंय आनी गोंयकार म्हणलो उरपाना. आनी हाका लागून म्हजी हो विचार आयज हांव 10 जाणां मदें दवरतां आनी आदार मागता की आमी कितें तरी चळवळ करची हें आमचें गोंय सांबाळपाक. बाब सिरील फर्नांडीस हांणी आपलो विशय गोंय सांबाळपाक आमकां कितें करपाक जाय आनी गोंय आमी खरेंच आतां सांबाळपाक शकता काय गोंय आमच्या हातींतल्यान सुटलां ह्या विशयाचेर ह्या आयच्या सेमिनाराचो मेन विशय हो आसा. सर फर्दीन रिबेलो आमच्या वांगडा आसात आनी ते गोंय विधानसभेन आमदार म्हणून आसले ज्या वेळार गोवा, दमण आनी दीव युनियन टेरिटरी गोंय आसले त्या वेळार ते विधानसभेन प्रतिनिधित्व करताले. सर
माझो पयलो प्रश्न आणि पयलो एक मुद्दो ज्या मुद्द्याचेर पुरायपणान तुमचें उलोवप आमकां जाय की लिबरेशन आमचें जें जालें त्या लिबरेशनाच्या वेळार ज्यो एडमिनिस्ट्रेटीव ज्यो लिगल गजाली जाल्यो म्हटल्यार लिबरेशन म्हटल्या उपरांत इट वॉज एन एनेक्चर म्हटल्यार गोंय भारतान काबीज केलें असो त्याचो लिगल अर्थ जाता. आमी जरी गोंय लिबरेट जालें गोंय स्वतंत्र जालें जरी म्हटलें तरी भारतान गोंय एनेक्स केलें ताब्यान घेतलें काबीज केलें असो ताचो लिगल एक हें जाता. त्या वेळार जो प्रोसेस लिगल कॉन्स्टिट्युशनल जो प्रोसेस जालो त्या प्रोसेसान कितें फॉल्ट उरल्या काय कितें आनी आयच्या घडयेक सर जसो सिरील बाब फेर्नांडीस हांणी एक चिंता उक्तायल्या की आयज आमची आयडेंटिटी आमचें एक्झिस्टन्स हें खरेंच उरतलें काय कितें काय आमी जसो टायम जातलो जसो पिरियड वयतलो तशें आमी ऑटोमॅटीक नाच जातले नेमकें कितें हाका लिगल कॉन्स्टिट्युशनल एडमिनिस्ट्रेटीव ह्या सगळ्या नदरेंतल्यान हो विशय सर तुमी कशें मांडटले. कोंकणी भाशा फुडारपण घेतलें मान्यता घेवपाक कोंकणी आमी शिकून ना दिसकलांक पूण आज जे विचार जे आसात उतर जाय मुखार घालपाक देखून हांव तुमचे मुखार म्हजे विचार जे आसात इंग्लिशें मांडटा. दोन प्रश्न मुखार आज पयली सिरिलान आनी बाब गांवकारान हाडल्यात. एक, is there any unfinished business with integration of Goa into India? Now, Supreme Court has recognized that Goa became a part of India by conquest. That is the Gosalia judgment. But subsequently, the Portuguese government and the Indian government entered into a treaty whereby the Portuguese government recognized Goa as a part of India. So that part of the problem has been completed. So there's no issues now left insofar as that issue is concerned. We are a part of India, whether by conquest or whether by the treaty, full-fledged citizens from 1961 to those others who did not want citizenship. All others by the citizenship order are citizens of India. Number two, Cyril issued an issue regarding the indigenous people of Goa. Now, we have Adivasis throughout the country, all indigenous people who have been recognized as Adivasis. In Goa, we call them Kunbis, Velip, Gauda. These are the Samaj constituting the indigenous group. Now, the framers of our constitution recognized the difficulties, apart from the scheduled caste and the OBCs, the difficulties that the Adivasis had faced, and therefore provided three things. One, Article 15.4, reservation in educational institutions. Article 16.4 and 16.5, reservations in employment and to an extent in promotions for scheduled tribes and scheduled castes. And three, reservation of parliamentary and assembly seats based upon representation. Perhaps in Goa this has not yet happened, but this is the constitutional framework to every indigenous group which has been recognized as scheduled tribes and notified by the president in the constitution order pursuant to Article 323, if I'm not mistaken. So this is a broad framework for the indigenous group, whether they are in Goa, whether they are in Maharashtra, whether they are in Madhya Pradesh, Chhattisgarh. They have some common traits all across. So there's nothing, to Cyril's information, distinct in the indigenous groups of Goa from the larger indigenous groups of India, which are called all Adivasis. Now the main issue, I think, which all of us are concerned,
is, yes, we got liberation, we fought the opinion poll, became a union territory, became a state. What next? Now, why was this achieved? It was achieved because it was assumed that we have a distinct identity, a distinct language, and therefore this state needs to be protected as based on these two factors. Now, you cannot stop migration of people from other parts of the country into Goa because the right to move throughout the territory of India is guaranteed by the Constitution. The right to carry on a profession, work, is guaranteed by the Constitution. So if Goans don't work, somebody else is bound to work. So that, two, now if people migrate into Goa, they are bound to require a place to reside. Now, these are normal demographic changes that take place. But what concerns me, and I think most of us, is the demographic changes which are taking place by indiscriminate housing, what we call the mega projects, without the basic amenities like infrastructure, water supply, roads, power. Now, does Goa has the capacity to take in all this? I can't use the word outsiders, they are Indians. Can we take in so many people which will displace our identity? Now, unfortunately for us, though there are laws, I have counted about 15 laws, and one more law is the latest amendment to the Code of Commandant, Section 31A. If effectively used, can to an extent protect the change of demography. Now, in law, there is a principle called theory of trusteeship. Now, this theory of trusteeship is that the rivers, the mountains, the forests are part of the right of the people to be kept in trust. No government has the right to destroy this. No government has the right to take away these rights of the people. Now, unfortunately, most of us have not understood, and this theory of trusteeship is now recognized by the Supreme Court as a part of the law of this country. Then we have other concepts to protecting the environment. We have what is called polluter pays principle. We have sustainable development. We have intergenerational equity. Now, these are concepts which we as Goans can use to protect the change in demography which is taking place. I was invited by then Speaker of the Goa Assembly, Mr. Harmalkar, to address the legislators and ex-legislators, because then there was a demand for special status for Goa. I spoke and I addressed, I pointed out that there is nothing demanding a special status. We, within ourselves, can maintain the land status by suitable amendments to our laws. These are some thoughts which I am reflecting. Perhaps in the course of the discussion, I may articulate more thoughts. Thank you very much. This रिबेलोन म्हणलं ते भाशेन की आमकां प्रोटेक्शन फॉर इंडिजिनस पीपल इज गिवन थ्रू रिजर्वेशन्स एंड वगैरे 2-3 एग्जांपल दिले. सर, तांचे प्रोटेक्शन इन 5th शेड्यूलूय आहा.
especially for tribals in Maharashtra, Rajasthan, Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, Bihar, 5th schedule म्हण ह्या प्रोटेक्शन दिलोलें आहा आनी नॉर्थ इस्टाक एक 6th schedule म्हण प्रोटेक्शन दिलोलें आहा फॉर नॉर्थ ईस्ट, ओन्ली फॉर नॉर्थ ईस्ट, फॉर द ट्रायबल पीपल. हे प्रोटेक्शन 5th scheduleाचें आनी 6th scheduleाचें आमच्या गोंयच्या ट्रायबलांक मेळोंक ना. And at the time of integration, annexation म्हणला, but I don't want to touch that word also, annexation. Our integration म्हणटा, तेन्ना 30% of Goa's population was of indigenous people. And हांकां, they were also eligible for this protection, either in the 5th schedule or 6th schedule, पूण तें तांकां मेळ्ळें ना. आनी कितें बेनिफीट आहा ह्या 5th schedule आनी 6th scheduleान की थंयची जमनी त्या एरियाची जमनी ऑटोनॉमस एरियाज म्हूण डिक्लेअर करता आनी त्यो जमनी कोणाक विकूं मेळना. हें तर आमच्या गोंय तर त्या ट्रायबला नांवान तर जाल्लें जाल्यार ह्यो जमनी आमच्यो प्रोटेक्ट जावन उरताल्यो. तेजे उपरांत एक न्यू प्रोटेक्शन सर जस्टीस तुवें म्हणलेलें आहा की बिकॉज ऑफ इन्सर्जन्सी आनी बिकॉज दे आर बॉर्डर स्टेट्स तांकां हें इनर लायन परमीट इंट्रोड्यूस केलें म्हण. इट इज नॉट ट्रू. ना देर आर Arunachal Pradesh got inner line permit in 1973. The inner line permit was introduced by the Britishers, and that was introduced first for Sikkim and the other states because they were afraid during the administration. That time Northeast was not part of India, and there was no India before 1947. Please remember, there was no India. It was just some princely states administered by the British king. So it is only in 1947 that India was formed and handed over to be run by the Indian government. And that's how all these states, princely states, were brought into and formed into state on language basis. That also was there. And in North is separate ahlo when India wanted them to integrate into it. Sikkim, especially Arunachal in 73, Sikkim before that, put conditions that if you want us to join, then this is the protection that we must enjoy. And what is the protection? That they wanted the inner line permit, which the British had introduced, to be continued. And there is also one more protection for them. I don't know if the viewers and the panelists know that Sikkim and all the tribal people of Northeast do not pay any income tax. Even towards economic independence, this facility is there in our constitution and in the income tax law. Not a single Sikkimese is paying income tax on his income generated in the state. And similar is the benefit given to the tribal of other Northeast countries, and including even in Ladakh. So these were protections given to protect that unique indigenous culture, their background, all this. This is what we have missed in our liberation. And that is why I say that Goa has been shortchanged. In the whole process of liberation or integration, we have not got the justice which others have got. So it is high time we forget what has happened in the past, but correct the course. And I'm 100% sure, considering the sympathy that this government, BJP government at the center, and the Prime Minister has for Goa, that we must put up this proposal through our assembly to the central government, and we will definitely get all this protection benefits that other areas are getting. दुसरे लेजिस्लेचर जाणी केंद्रीय कायदो मंत्री म्हणूनय काम केला. गोंय विधानसभेन कितलेशेच फावटी बरोच काळ एक तप म्हटल्यार काम केल्लें आसा, उपमुख्यमंत्री म्हणून काम केल्लें आसा, लिडर ऑफ ऑपोजिशन म्हणून काम केल्लें आसा, आनी कायदे तयार करपाच्या सगळ्या प्रोसेसान एक्टिवली जाणी भाग घेतला ते भाई खलप. आतां गोंय लिबरेट जाल्या उपरांत जेन्ना गोंय पुर्तुगीजाच्या तावडीन आसलें तेन्ना सगळ्यो गजाली, लँड मॅनेजमेंट, बाकीच्यो सगळ्यो गजाली ह्यो पुर्तुगीज कायद्या प्रमाणे सुरू आसल्यो. आनी जेन्ना लिबरेट जाले तेन्ना आमी इंडियन एडमिनिस्ट्रेटीव सर्विसीसच्या अंडर आयले. आनी जशें आमी सुरवातीकूच सांगलां की जमीन, लँड होच गोंयच्या संदर्भांतलो कोर इशू आसा. म्हणजे गोंयचें राजकारण, गोंयचें कल्चर, गोंयच्यो सगळ्यो गजाली ह्यो जमनी भोंवती भोंवतना आमकां दिसतात. तर गोंय लिबरेट जाल्या उपरांत जेन्ना लँड रेवन्यू कोड लागू जालो
आनी लँड रेव्हेन्यू कोड लागू जाल्या उपरांत मागीर सर्वे जालो, सर्वे वयल्यान 1/14 उतारे येयले, तांचेर नांवां येयलीं आनी मागीर थंयसून जो घोळ सुरू आसा तो घोळ सुरूच आसा. भाईन एक आर्टिकल, डिटेल आर्टिकल ह्या लँड रेव्हेन्यू कोडाच्या संदर्भान बरयल्लें आनी कशा तरेन हो लँड रेव्हेन्यू कोड लागू जालो, तातूंत कश्यो त्रुटी उरल्यो आनी तातूंतल्यान कसो घोळ निर्माण जालो आनी त्याच घोळाचो उपयोग करून आयज कशा तरेन गोंयच्या जमनीचे वेव्हार हे सुरू आसात हेवूय आमकां खबर आसा. ह्या सगळ्या गजालींचेर भाईन सखोलपणान उजवाड घालचो. अत्यंत महत्वाच्या अशा विशयाक तुम्ही हात घातला. म्हणजे उजवी बाजूक जस्टीस फरदीन बाब आसात. विधानसभेन आमी बरोबर काम केलां. गोंयचे कायदे, गोंयच्यो कोमुनादी, गोंयची भाशा, गोंयचें कल्चर, म्हाका दिसता आमच्या डिस्कशनांतल्यान नॉट अ सिंगल इशू हॅज एस्केप्ड. भितरल्यान आमी सगळे जाण खूब शिकले. त्या शिक्षणाचेर आमच्या काही ज्ञानान भर पडलो अशें आसून सुद्दां व्हडलें कितें साध्य जालें अशें आजय आमकां दिसना. म्हाका तरी दिसना. म्हाका उळस येता की आमी पुर्तुगीज जेन्ना गोव्यान राज्य करताले तेन्ना आमी भुरगे, पण आमचे आई वडील हे पुर्तुगीज भायले हे सारखे आमकां सांगताले शेजाऱ्याक आसून सुद्दां. पुर्तुगीजांची भाशा आमकां कळनासली ती, पण ती समजूंक जाय तुमी म्हणून आमकां पुर्तुगीज शिकपाक लायले. मराठी ही आमचीच भाशा, ती तुका येवकूच जाय म्हणून आमकां मराठी शिकयले. कोंकणी तर सगळ्यांचीच भाशा, आमी ती उलयता आनी आमकां ती येता. थोडक्यान ह्या सगळ्याचो एक कन्फ्यूज्ड असो विचार गोंयकारांच्या मनात निर्माण जालो अशें म्हाका दिसता. चला रे विलीन करुया गोवा शेजारच्या महाराष्ट्रान. कित्याक करुया? भाशा कोंकणी आसा, भाशा मराठी आसा, दोनूय भाशा थंय चलतात. महाराष्ट्रान विलीन करुया म्हणल्यार जेन्ना आमी काणकोण कारवाराक वचपाक लागले तेन्ना त्यो भाशा थंय मेळपाक लागल्यो आमकां परत्यो. वयर हे वटेन दोंगर कपारीन गेले थंय त्योच भाशा दिसूंक लागल्यो. म्हणजे गोव्यान विलीनीकरण कित्याक, महाराष्ट्रांत विलीनीकरण कित्याक, कर्नाटकांत कित्याक नाका? हो प्रश्न आमच्या तकलेन त्या वेळारय उबो जावपाक लागलो. आनी ह्या भाशा संस्कृतीचे एक कन्फ्यूज रूप आमच्या नदरे समोर आनी सगळ्या गोंयकारांच्या समोर उबें रावलें. आनी ताका शेवटी गोंयकारांनी उत्तर सोदलें, उत्तर काडलें. वी बिकेम अ सेपरेट युनियन टेरिटरी. आमी एक आमची भाशा म्हणून स्विकारली. कालांतरान आमी राज्यासाठी झगडले, स्टेटहूड आमकां मेळ्ळी. ह्या घटने अंतर्गत आमकां भारत देशांतल्या इतर राज्यां बरोबर एक स्पेशल असो मान मेळ्ळो, स्थान मेळ्ळें. परंतु आजही आमच्या समोर हे प्रश्न तसेच ताजे उबे आसात. कन्फ्युजन काही सोंपना. भारताच्या प्रत्येक नागरिकाक दिसता की आपलो अधिकार देशाच्या प्रत्येक इंच भुमीचेर आसा. आनी त्यातल्या त्यात ज्या वेळार हांव वेगळो आसा, आमी गोंयकार वी आर एंटायरली डिस्टिंक्ट एंड सेपरेट फ्रॉम द रेस्ट ऑफ द कंट्रीमॅन अशें आमी आमकां जेन्ना सांगपाक लागले त्या वेळार आमच्या गोंयकाराच्या मनान एक प्रश्न निर्माण जालो, एक भावना निर्माण जाली की आमी वेगळे आसात. आनी त्या वेगळेपणाचे फायदे आनी तोटे आज आमी भोगतान असो शब्द वापरता. भोगतान असो शब्द वापरता. मराठी आमची अशी म्हणपाक गेली तेन्ना मराठी लोकांक म्हणटाले हय आमी गोंयांत रावल्या कितें वायट. कोंकणी सुद्दां आमची अशी म्हणल्या बरोबर आमच्या शेजारचे जे सगळे कोंकणीवादी कोंकणी प्रदेश आसात तांकां दिसपाक लागलें आमी कितें रावचें न्ही हांगासर. भारत हमारा देश है, आमचो देश तो असं म्हटल्या नंतर भारतांतल्या लोकांक कितें दिसूंक जाय. आनी सदांच आमच्या भारतांतल्या लोकांक एक प्रकारची देशा भायर जे प्रगत देश आसात, इंग्लंड आसा, युरोपांतले देश आसात, अमेरिका आसा, युरोप आसा, अशा देशा बद्दलचें एक आकर्शण. एक तर रंगान ते गोरे रंगाचें आकर्शण. आमकां जी भाशा कळना ती ते उलयतात म्हणून एक वेगळें आकर्शण. ते जे कपडे लत्ते वापरतात ते आमच्या परस वेगळे म्हणून एक तिसरें आकर्शण. आनी ह्या आकर्शणांतल्यान एक प्रकारची भेसळ आमच्या जिवनांत निर्माण जाली. त्या भेसळींतल्यान आमी भायर सरूंक अजून पावूंक ना.
केन्ना सरतले अशें म्हाका आजूय दिसना. अनफॉर्च्युनेट पार्ट इज ही जी वेगळेपणाची भावना जी आसा ती टू वॉट एक्सटेंट कॅन वी स्ट्रेच. ती जर चड ताणली आमीच वेगळे सेपरेट म्हणून जर गेले तर भारत देशाच्या इंटेग्रिटीचेर तो एक हल्लो जाता. कित्याक वी कन्सिडर आवर सेल्स एज डिस्टिंक्ट युनीक फ्रॉम द रेस्ट ऑफ द कंट्रीमॅन. फायदो असो की एक हड्डे मातशे अशें बरें वयर सरता की हय आमी वेगळे मरे, आमी तांचे परस वेगळे मरे. आनी हो वेगळेपणाची भावना जशी भाशेंतल्यान येता, रिजनांतल्यान येता, तशीच ती आमच्या धर्मांतल्यान येता, आमच्या जातींतल्यानय येता. आमचे वेगवेगळे जे घटक आसात प्रदेशान, गावडा आसात, कुणबी आसात, आदिवासी आसात, धनगर आसात, त्या प्रत्येकाकय दिसता आमी तुमच्या परस कमी कशे. वी हॅव इक्वल रायट्स ऑर आवर रायट्स आर मोर दॅन युअर्स. हो एक संघर्ष आमच्या जिवनात निर्माण जाता. संघर्ष इज ऑलवेज वेलकम, कारण त्या संघर्शान कांय वेळा बऱ्यो गोश्टी घडटात. पण त्या संघर्शांतल्यान जर वेगळेपणाची भावना जर अशी पाळा मुळां घट्ट रोवून जर ती उबी जाली तर इट विल बी अ क्वेश्चन मार्क बिफोर द युनिटी ऑफ द कंट्री, इंटेग्रिटी ऑफ द कंट्री, युनिकनेस ऑफ द कंट्री, अँड भारत देशाची शक्ती जी आसा एज कम्पेर्ड टू दी रेस्ट ऑफ द पीपल ऑफ द वर्ल्ड, आमी कितले स्ट्रॉंग उरतले हो प्रश्न निर्माण जाता. सो देरफॉर ह्या गोंयच्या संदर्भान विचार करीत आसतना टायम हॅज कम to consider ourselves not just Goikars or not just Indians, but as citizens of this universe, अशेंच म्हणचें पडटा. कारण we are not remain in one place. We cannot remain in one place. We shall continue to move around. हॉस्पॉच भितरल्यान जर कितें तयार जालें, कन्फ्यूज तयार जर जालें, खिचडी तयार जाली तर ती कोणाक फायदेशीर नासतली. पण प्रत्येकाचो एक स्पेशल एलिमेंट राखून दवरून आमची इंडिविज्युअल कॅपॅसिटी, आमची इंडिविज्युअल मेंटल पॉवर आणि आमचे युनिकनेस ह्या सगळ्याची जरी ती सरमिसळ कशी दिसली तरी एक वेगळेपणा बरोबरच युनिटी अशी राखून आमकां फुडें सरयता. दॅट इज माय फिलींग. गोंय जेन्ना भारतान समाविष्ट जालें तेन्ना आमी गोंयकार भारतीयय जाले. जशें आतांच भाईन सांगलां की गोंय हे भारताचो एक घटक आसल्या कारणान आमी भारतीय जाले आनी आमकां आमच्या विचारांचो विस्तार आतां वाडोवचो पडटलो. आमी फक्त आमी कशे वेगळे, इतर भारतीयां पेक्षा आमी कशे वेगळे असो विचार जर आमी करत रावत जाल्यार ते देशाच्या इंटिग्रिटीच्या विरोधान वचपाक शकता. आनी त्या खातीर आमकां विचारानूय विस्तारीत जावचें पडटलें आनी आमचें स्वताचें अस्तित्वय सांबाळचें पडटलें. अशी एक चॅलेंजींग अशा पद्दतीची हें सिच्युएशन आसा. आतां जर्नलिस्ट म्हणून फाटलीं कितलींशींच वर्सां गोंयांत काम करून राजकीय, सामाजीक, भाशीक, सांस्कृतीक, साहित्यीक अशा सगळ्या मळार जाणी काम केलां आनी एक्टिवली काम केलां. वेगवेगळ्या एजिटेशनांनी एक्टिवली फुडारपण केलां. तातूंत गोंयच्या इतिहासान स्टुडंट एजिटेशन हाचो एक वेगळोच इतिहास आसा. तर प्रत्येक फावटी म्हटल्यार सुरवातीचें पयलें एजिटेशन म्हणटा तें ओपिनियन पोल, जेतून जैतिवंत जावन गोंयकारांनी गोंय राखून दवरलें. मागीर भाशा आंदोलन जालें. अशीं कितलींशींच आंदोलनां जालीं. रिजनल पेनाचें आंदोलन जालें. आयज गोंया मुखार जी एक चॅलेंज आसा, गोंयची आयडेंटिटी आनी गोंयचें एक्झिस्टन्स सांबाळपाच्या संदर्भांतलें, ही गजाल एजिटेशन करून साध्य जावपाची गजाल उरल्या काय कितें हो पयलो प्रश्न. आनी दुसरी गजाल, अशा तरेन एजिटेशन जावपाक शकता काय, आनी जर तें जालें जाल्यार जशें आतां भाईन म्हटलां की तें इंडियन इंटिग्रिटीच्या संदर्भान कशें आसपाक शकता. आनी जर आमकां एजिटेशन करून तें मेळोवपाचें ना जाल्यार विदावट एजिटेशन, जशें सर फेर्दिन रिबलोन सांगलां की कायदे खूब आसात, ते कायद्याचें पालन करीत जाल्यारूय आमचें एक्झिस्टन्स आनी आमची आयडेंटिटी आमी सांबाळपाक शकता. एक जर्नलिस्ट म्हणून फाटल्या सगळ्या ह्या इतिहासाचो आढावो घेतल्या उपरांत आनी स्पेशली
तुम्ही जे पुस्तक बरयलें त्या पुस्तकान 10 वर्साच्या इतिहासापासूनचो सगळो आढावो तुम्ही घेतलेलो आसा. तुमकां कितें दिसता एजिटेशनांतल्यान हें आमकां साध्य करचें पडटलें, लेजिस्लेचर हक्कांतल्यान हें आमकां साध्य करचें पडटलें, काय कशें साध्य करचें पडटलें, काय आमी भारतीय म्हणप आनी त्या अथांग समुद्रान आमी सामील जावन वचप आनी आमचें अस्तित्वच सोंपप, कितें नेमकें भवितव्य गोंयचें आसतलें? किशोर बाब, पयली गजाल म्हणजे अशी की एजिटेशन आनीक म्हणजे आंदोलन आनीक चळवळ वा मुवमेंट हातूंत भितर खूब फरक आसता. एजिटेशन जें आसता तें इश्यू बेस्ड तितल्या पुरतें आसता, बट मुवमेंट हो अखंड आसता. ओके, सो त्या दृश्टींतल्यान हें करन सिरील बाबान म्हणलें की गोंयची आयडेंटिटी म्हणून आमी खुबश्यो गजाली सांगपाक शकतात, पूण हांव मातशें वेगळे तरेन सांगपाक सोदतां की आमच्या आयडेंटिटी भितर आनी एक आसा आयडेंटिटी सिरील बाब, ती म्हणजे आमची गोंयची फेणी आनी उर्राक. आतां हें फेणी आनी उर्राक तयार कशें जाता की ताका एक सायंटिफीक प्रोसेस आसता. ओके, ते पयलीं तुगेली काजू जावं माड जावं तुका जो घेता तो फर्मेंट करचो पडटा कांय तेंप, आनी तो फर्मेंटेशना नंतर मागीर जेन्ना तो तूं मडकेक घालता तेन्ना तो उजो जो आसता तो अमकी वेळ तें शिजपाक जाय आसता. तातूंत भितर भग्ग करून पेटिल्लो चड उजो आनीक मंद उजो ह्यो दोनूय गजाली गरजेच्यो आसतात, आनी तातूंतल्यान सगळ्या प्रोसेसांतल्यान ती फेणी तयार जाता. गोंयच्या बाबतींत चळवळीच्या बाबतींत ज्यो चळवळी आसात ह्योय बी अशाच तरेन जाल्ल्यो आसात. ह्याच एक सायंटिफीक अशे प्रोसेस आसा तातूंतल्यान जाल्ले आसा. आनी हांव एक पत्रकार म्हणूनय आनी एक एक्टिविस्ट म्हणूनय ह्या सगळ्यो गजाली कडेन पळयता तेन्ना म्हाका एक गजाल अशी सहज जाणवली, ती म्हणजे कितें की गोंया भितर गोंय आनी गोंयकारपण सगळें राखून दवरपाच्या दृश्टींतल्यान प्रत्येक 20 वर्सांनी हांगा कितें तरी जाल्लें आसा. म्हणजे पयलींची सोडून दिवया, पूण जी एक जाणविकाय तयार जाली तेन्नाच्यान पयलें जें आंदोलन पयली जी चळवळ जाली गोंयच्या मुक्ती संग्रामाची ती 1946 डॉक्टर लोहिया येतकर जाली. तातूंतल्यान ताजो परिणाम म्हणून 1961 गोंय मुक्त जालेंच. गोंय मुक्त जालें, आमी युनियन टेरिटरी जाले, सगळें कितें जालें, तरीकय आमकां आमचें अस्तित्व मेळनाशिल्लें. ते 1946 नंतर 20 वर्सांनी बरोबर 1966 भितर गोंयाक ओपिनियन पोल जालो, जंय गोंय आनी गोंयचें अस्तित्व गोंयची अस्मिताय वेगळी राखून दवरपाची चळवळ सुरू जाली. आनी त्या चळवळींतल्यान आमी एक मोठें जैत मेळयलें. कितें तें म्हणजे एक वेळ हांव अशें म्हणून की 1961 जें आसा थंय भारत सरकारान येवन आमकां मुक्त केलें आनी हें केलें, पूण हें जैत जें आसा तें खूब व्हडलें, कारण तें गोंयकारांनी आपलें मत दिवन मतदानांतल्यान ओपिनियन दिवन, कितें म्हणून ताका जनमत कौल म्हणटात. ओके, तर तो मत दिवन तांणी तें राखून दवरलें. ताजे नंतर 20 वर्सांनी बरोबर 1986 भितर ओके आमी आशिल्ले तो पर्यंत युनियन टेरिटरी. 1986 भितर म्हणजे तेन्ना राजीव गांधीन सांगिल्लें की तुमी तुमची राजभास थारायात, आपूण तुमकां घटक राज्य दिता. आमी ताका राजभाशेचें आंदोलन म्हणटात, पूण म्हजे कोतान राजभाशेचें आंदोलन हें म्हत्वाची एक पावंडो हुंपपाचो आशिल्लो घटक राज्य मेळोवपा खातीर. आनी 1986 भितर हें आंदोलन जातकर तातूंतल्यान आमकां एक मोठें आंदोलन जन आंदोलन जावन तातूंतल्यान भाशेचो प्रश्न सुटलो आनी आमकां घटक राज्य मेळ्ळें, जें आमी केन्नाच्यान मागताले. सो तें जालें, तें घटक राज्य मेळून स्वताची राज्य आमी चलोवपाक लागले, पूण तरीकय आमी आमचें गोंय विकपाक काडलें, आमची गोंयची जमीन विकपाक काडली, आमचें गोंयचें अस्तित्व सगळें आसा तें विकपाक काडलें. अशे वेळार 2006 भितर परत 20 वर्सांनी एक मोठें आंदोलन, एक मोठी चळवळ तातूंतल्यान उबी जाली, ती म्हणजे गोवा बचाव अभियान, जी जमीन आमची राखून दवरपा खातीर. तातूंतल्यान तें आमी केलें. नवो रिजनल प्लॅन आयलो, ओल्ड रिजनल प्लॅन जो आशिल्लो तो रिजनल प्लॅन स्क्रॅप केलो आनी गोंयकारांनी गोंय राखून दवरलें. आज परत 2026 फुडलीं वर्सां येता. सो हो जो प्रोसेस जो तुमकां हांव सांगलो फेणी तयार करपाचो सायंटिफीक प्रोसेस, तसो हें आमचें गोंय राखून दवरपाचो जो सायंटिफीक प्रोसेस आसा त्या प्रोसेसाची सगळी गजाली जायत आयल्यात. आनी 2026-2027 इलेक्शनाच्या पयलीं हें येता आनी ताजीच घडये ज्यो नांद्यो ह्या दिसांनी चल्ल्या तातूंतली ही बी एक नांदी आसत.
ओके, सो त्या दृश्टींतल्यान आमी ह्या गजाली कडेन पळोवपा जाय आनी आमचें मत तयार करपा जाय, कारण गोंयकारांनी आपल्या मतांतल्यान रस्त्यार येवन ह्यो सगळ्यो गजाली केल्ल्या. ताजे मदीं मागीर कामगार चळवळ आयली, विद्यार्थी चळवळ आयली आनी कितें आयलें, आमी सगळ्यो गजाली केल्यो. हो सगळो ह्या त्या प्रोसेसाचो भाग आशिल्लो. एक लाकूड चड घाट रे, एक लाकूड फेडये खातीर विद्यार्थी चळवळीचे, एक लाकूड आनी खंयचे, आतां एक आदिवासी चळवळीचे, अशे तरेच्यो सगळ्यो गजाली जाल्यो. आतां म्हत्वाची गजाल म्हणटी जी सिरील बाबान काडली की इंडिजिनियस गजाली, इंडिजिनियस लोक. एक म्हणजे जस्ट लायक हाव अमेरिका इज अ कंट्री ऑफ इमिग्रंट्स, गोवा इज अ स्टेट ऑफ मायग्रंट्स. हांगा आमचो मूळ निवासी कोणूच ना. ओके, जे आयल्यात ते सगळ्यांत पयलीं जे येवन स्थायीक जाले, येत आशिल्ले लोक पूण स्थायीक जाले ह्या जमनीचेर आनी तांणी जमीन कसोवपाक सुरवात केली, ते झारखंडाच्यान आयिल्ले. आज झारखंडा भितर जे छोटा नागपूर झारखंड स्टेटी भितर आहा थंयच्यान आयिल्लो लोक, मागीर थोडो द्रविडियन आयलो, पूण हो आदिवासी लोक. आनी हो आदिवासी लोक म्हणजे आज आमी शेड्यूल ट्रायब म्हणटात तसो न्ही. भाई म्हजे कडेन एग्री जायत वा फेर्दीन बाबी एग्री जायत, कारण तांच्या हातूंत भितर ते जेन्ना आमदार आशिल्ले त्या काळा भितर एवरीबडी वॉज ओबीसी. देर वॉज नो शेड्यूल ट्रायब एज सच. ओके, तातूंतले मागीर थोड्या लोकांनी आपल्याक ट्रायब मेळ्ळ्यार चड फॅसिलिटी मेळटल्यो म्हणून ते ट्रायब जाले. बट देर आर मेनी अदर ट्रायब्स वीच हिस्ट्री टेल्स यू की जे मूळ आदिवासी लोक आदी काळा पासून हांगा वास करून आशिल्ले, तांणी जी जमीन हें केल्ली, तांकां बापड्यांक अजून पर्यंत स्वताचो राखीव मतदारसंघ मेळना. फेर्दीन बाबाक हांगा सांगलें दोतोरान सगळ्यो गजाली की एज पर दीस एक्ट एंड दॅट एक्ट शेड्यूल ट्रायबाक अशे तरेचे रायट्स आसात आनी कितें ते अजून पर्यंत मेळनात. ही आमची परिस्थिती. ताज्याकी फुडली परिस्थिती म्हणटी कितें की जमीन आमी 50% बस आंदोलन केलें, 50% बस कन्सेशनाचें. ही एक्चुली आंदोलन करप ही गोंयकाराची डिफीट. कित्याक तेन्ना कितें आशिल्लें की शिक्षण व्हडलें घेवपा खातीर आमकां म्हापशां भितर 2 कॉलेजी, पणजे भितर 2 कॉलेजी, मडगांवां भितर 3 कॉलेजी आनी वास्को भितर 1 कॉलेज. हाजे शिवाय गोंयकारांक कांयच नाशिल्लें. ट्रान्सपोर्टाक वचून येवपा खातीर शिक्षणा खातीर आमकां 50% बस कन्सेशन जाय पडिल्लें तेन्ना. आज पसून तालुक्या भितर कॉलेजी जाल्ले आसात, पूण थंय पसून त्या भुरग्यांक ते 50% बस कन्सेशन जर मेळना जायत जाल्यार शिकप कठीण जाता. अशी कितलोसोच लोक आसा, 30% वयर लोक आसा. आनी त्या बरोबर आमी शिकून जे पळय गेले तातूंतल्यान गोंयां भितर 80% लोक 1961 भितर गांवां भितर रावतालो, फक्त 20% सिटी भितर रावतालो. आज परिस्थिती अशी आसा की त्या परिस्थिती भितर फक्त 30-35% लोक हो गांवां भितर उरला. 65-70% लोक आसा तो सिटी भितर पाविल्लो आसा. इतले गांव थंय पडंग पडिल्ले आसा. गांवची परिस्थिती वायट आसा. गांवची जमीन आसा, त्या जमनी आसा त्या जमनीक कांय रोवन पोट भरपाक शकनात. म्हणून आमी काणकोणच्यान उठून वा आनी खंयच्यान सांग्या वयल्यान पेडणेच्यान आनी खंयच्यान सगळे कडल्यान आयले. ही सगळी आमची परिस्थिती आसा. आनी ह्या परिस्थिती भितर आज कोण तरी भायल्यांतल्यान येतात लोक आनी हांगा जमनीक येतात. लोक भायल्यान येत आसात मायग्रंट्स, पूण ते हांगा येतात, रावतात, हांगच्या संस्कृती कडेन, भाशे कडेन, सगळी गजाली कडेन एसिमिलेट जातात. आज एसिमिलेट जायनाशिल्लो असो लोक येवपाक लागला आनी तो आपल्या फायद्या खातीर खंय तरी ही जमीन वापरपाक लागला. त्या जमनीचेर कितें तरी उबारून वापरपाक लागला. ज्या गजालीचेर आमी मागीर उलोवपाक हरकत ना, पूण ही अशी तरेची परिस्थिती जाल्ली आसा जाका लागून गोंयचें अस्तित्व जें आसा तें अस्तित्व धोक्या भितर आयिल्लें आसा. या परिसंवादाच्या पहिल्या भागान आमी सगळ्या मानेस्तांचे विचार ऐकलेच आणि कशा तरेन गोंय मुखार स्वताच गोंयकाराच्या हातीनूच कशा पद्दतीन संदी आसात गोंय सांबाळपाक तेवूय आमी पळयलें. आतां आनीक वेगळे विचार आमच्या मुखार आसात. गोंय सांबाळपाच्या संदर्भान कितें तरी एक कायदो आसचो, खंयच्या तरी स्पेशल स्टेटस, नाजाल्यार जशें नॉर्थ ईस्ट राज्यांनी जशी तांकां सवलत आसा तशी गोंयकारांक मेळची आनी कोणी तरी अशा पद्दतीन कोणी तरी गोंय सांबाळचें असो एक विचार आमच्या मुखार आसा. तो प्रत्यक्षान लागू जावपाक शकता काय कितें, प्रत्यक्षान ताचो उपयोग जावपाक शकता काय कितें, हें आमी फुडल्या पार्टान पळयतले.